नहीं, ऐसे कुछ नहीं, उसकी टोटली प्राइवेट विजिट है। उन्होंने उनकी सिर्फ हालचाल पूछी है जो तबियत के बारे में। मिनिस्टर बरो ना म्हणटकीच आतां तांकां ताबडतोब आमकां कळ्ळें की ते खबर घेवपाक येतात तेंची, की तेंची वासपूस म्हणजे तबियतीची खबर घेवपाक येतात आनी त्या प्रमाणे ते येवन तांकां एक 5-10 मिनटां तेणी बसले, सगळी विचारपूस केली आनी तेजे उपरांत हांवें तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केलें की तुमी येयल्ले आसात तेन्ना आमच्या आमदारांक सगळे जे आसात तांकां मेळचें आनी ते ताबडतोब ते मानून घेतले आनी आमची लॉबी घेवन आमच्या सगळ्या आमदारांक तो म्हणजे ते मेळोन गेले। कितें सांगलें तुमच्या आमदाराक ताणें? काय ना, तेजी विजीट जी आहा ती टोटली प्रायवेट विजीट आहा आनी आतां तो पूण आमदार कांयच सांगू ना बाय इलेक्शन आमी तयारी करा म्हणून? आमदाराक तेणी हेंच म्हणलें आसा की आपूण जे ही आयची विजीट आसा ती आपली सीएम म्हणजे प्रायवेट आसा आनी आपूण सीएमाची वासपूस करपाक हांगा येयल्लो आसा आनी काँग्रेस पार्टी खातीर मागीर आनी एक आपूण परत एक पावटी हांगा येतलो जेजेर सगळी चर्चा सविस्तर आमी उलयतले। आनी कांयच सांगू ना केन्ना? ना, रोखडेच हें जातलें, मे बी फुडले म्हयने जावं। Yes. Was this a surprise visit for you also? Like, was it नहीं informed नहीं, that he's हमको going to बताया come? था, अभी उनके लिए आएंगे सब हमको बताया। सर Was he exactly aware क्या of the क्या क्या walkout? हुआ, क्या क्या हुआ और किस तरह से हुआ? क्या नहीं नहीं, ये उनकी तो विजिट गए 2 दिनों से वो गोवा में है और टोटली प्राइवेट विजिट है, पर्सनल है, लेकिन फिर भी गोवा में आए हैं और श्याम जो है एक्स डिफेंस मिनिस्टर भी है और वो बीमार भी है, उसके लिए उनकी तबीयत के बारे में वो हालचाल पूछने के लिए वो आए। वो आने के बाद यहाँ मैंने रिक्वेस्ट उनको की कि यहाँ हमारे बाकी सब एमएलए हैं उनको भी थोड़ा मिले, तो उन्होंने तुरंत मान्य भी किया और हमें लॉबी में आके सब एमएलए को हम मिले भी और 5-10 मिनट बात करके। तांकां खबर आशिल्लें तुमी वॉकआउट करतले आगे म्हणून? आगे का क्या कुछ प्लान नहीं बनाया नहीं, है? हमारे असेंबली खबर के बारे में असेंबली काय का काय खबर नहीं। काय स्ट्रॅटेजी खबर ना? कुछ प्लान बना है आगे? इलेक्शंस है दो नहीं, वो अगले महीने आ रहे हैं, उन्होंने बोल दिया है ये तो आप बोले प्राइवेट ट्रिप है, अगले महीने हम गोवा में आना चाहते हैं और ऑफिशियली यानी कि कन्वेंशन हो जाएगा या रैली हो जाएगी।